us, and now we are of our death. Amen. To the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As to the beginning, is now, and always shall be, world without end. Amen. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. In spite of this confidence, I fly to thee, O Virgin of Virgins, my mother. To thee I come, before thee I stand, sinful and sorrowful, Mother of the Word incarnate. Despise not my petition, but thy mercy, hear and answer me. Sustainability the Christ and from the Spirit of body Samadhi and the small human. Amen. So the about the judgment there was a document Samadhi and issue with it. Amen. The name of Father and the Son and the Holy Spirit. Nathan, you can see, right? Huh? Wasan Bhaktilyano Yeya Ditolo Vishev Autunga Kustatilyano Yeya Wasan Bhaktilyano Yeya Ditolo Vishev Autunga सर्विस पोर तुमचे सवय आसो प्रार्थना सर्विस पराका कोती आमची मागणी आयकून घे तुझ्या साकरणीच्या आत्म्याक या संसारांतलो भायर सरूंक फरमायले एका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुझ्या भक्तांचे संगतीन कर क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं प्रार्थना काकुतीच्या बापा आनी सर्व सुंदर देवा तो सस्नीक मोगान आमची जतन करताय आणि मरण सुख काढूक जिविताच्या उजवाडान बदलताय दुकान सुचतल्या तुझ्या साकरांचेर तुझे देस्त घाल म्हूण आमी घालतेपणी प्रार्थिता सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या तुकाच्या काळोखाक आनी विलापातावन तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुझ्या पोतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे सशीं दवशें कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्त पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सजनाचो विशेव सर्वेस पोरांत कालावय आनी निरंतर प्रकाश तेचेर फांकय सजनाचो विशेव सर्वेस पोरांत कालावय आनी निरंतर प्रकाश तेचेर फांकय
मुझे करे देवा अगणित का कोलती अपराध मुझे कारसर पसंद मुझे पाबीर मोती सजना सुविशेव सर्वेस परती कारभय आणि निरंतर प्रकाश तिचे सौम्या मंदे तुझे सोजग सुंदर ते उगम समाधानाचे या तुझ्या मंदिरात जमल्या तुका वंदुच्या वर्षाच्या सौम्या दरबाराच्या उद्मो मोजो आज बोवा शेता तुझ्या येण्याक राखता घरान तुझ्या रावून दर्शन मागता मोगाक बोलालेता तुझे घरी जियो फावो कर सौम्या सौम्या मंदिर तुझे सोमजग सुंदर ते उगम शान समाधानाचे या तुझ्या मंदिरा जमल्या तुका वंदुच्या वर्षाच्या सौम्या दरबाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू जिवंत जेजू ख्रिस्तातय मोगाळ भाव बनिनो आमच्या बहिणीक आलीस हिका आमी आदेवूस मागोवंक हांगासर आसा संसारी जिणी तिने आकेरकर सर्गींच्या पैनाक तिने पाय दवरला जेजून तिका आपयला तिच्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा प्रत्येक रितीन तिने ह्या संसारी आसतना केल्ली कितें पातकां आसात तर देव तिका बोगसणें दिवन दी प्रत्येक रितीन तिच्या कुटुंबाच्यांक आमी बुजवण फटोवया ह्या संदिग्ध परिस्थितीन तिच्या कुटुंबाचे सांदे हांगासर हजार जावंक ना तसल्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमी बुजवण फटोवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया प्रार्थुया सर पदवेदार देव आमच्या बापा तुजो पोत मेलो आनी मरणांतलो पुना जिवन जालो म्हूण भावार्थान आमी वळखून घेता ताचे सवे मरून गेली आलीस आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोषान पुना जिवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक साम पावलन रोमागारांक बरयल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना आमी जियेतांव जाल्यार ते सौम्या खातीर आमी मरतांव जाल्यार तेय सौम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सौम्याचींच कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो आमकां सोमेस्तांक देवाच्या निती सद्रे उजेर
जडतेक रावंक आसतले पवित्र पुस्तकीस बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर हांव जिवंत देव हर एकलो मुजे उजेर दिम्यांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबान देवाक वाकणटलो तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापलें लेख दिवचें पडटलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेश परमोसो स्वार तोस मोसो दारो सर्वेश परमोसो स्वार तोस मोसो दारो सर्वेश परमोसो स्वार तोस मोसो दारो कोणाक हांवें बियोंक जाय सर्वेश परस म्हज्या जिविताचो आदार कोणाक हांवें कांपोवंक जाय सर्वेश पर म्हजो उजवाड तूंच म्हजो सर्वेश्वरा तुका उलो मारता म्हाका म्हजी दया कर म्हाका जापते तुजे सत्रे मुखार हांव येता तुजे मुखा म्हूण म्हजी तवली पळयनाका सर्वेश्वर म्हजो उजवाड तूंच म्हजो दारो सर्वेश्वर म्हजो उजवाड तूंच म्हजो दारो सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय बापा सर्गावानी प्रितुमी जगन्या तुझी स्तुती करता कित्याक रसाची गुट लाना तुमी उगडल्याय सर्वेश्वरा जय पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो सांजुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या सत हांव तुमकां सांगता गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडेस उरता तो मरात जाल्यारय येतेस्ट फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपलो जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सस्नीक जिविताक सांबाळटा कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं अशें हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजो बाप मान करतालो देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भाव बनेनो आमी ह्या दिसांनी संदिग्ध परिस्थितीन आसा आमी कश्टून आसा
आमकां एका तराची बें आसा आनी तें बें जावन आसा कोवीड पिडा आमकां येतगी. पूण आमी निजायकी पळोवंक गेल्यार आमकां कोवीड पिडेक आसचें बेने बगार आमकां त्या मारिफात येवच्या मरणाक आसचें बें जावन आसा. आमी ह्या पिडेक भियेनाव बगार ह्या पिडेतावन येवच्या मरणाक आमी भियेताव. जल्माल्ल्या हर एकल्यांकी मरण आसा म्हणून खत्री आमकां आसा. पूण आमी मरणाक तयारायना तर वा मरणाक आमी तयाराय करिना तर असलें बें आमकां आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची उतरां आमी आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकले आनी तें जावन आसा एक गोवाचो कण मातयेक पडल्या उपरांत तें मरून जीव जावन तें फळ दिल्लें करीत ताचें तें कितेंच बरेंपण येवचें आसा तें आमकां पळोवंक मेळचें ना. कितें आसा तें पडाचें, तें मोराचें, तें जीव जायचें, फळ दिचें तसल्याक मात्र आमी पळोवंक शकता आनी तसल्याक मात्र आमी गुमान दिता. आमचें जिवीत ह्या संवसारी अशेंच आमी ह्या जिवितांत जियेत आसतना आमी कश्ट काडूंक आसा. ह्या जिवितांत आमी बरो वावर करूंक आसा आनी बरें फळ आमी दिवंक आसा. तसल्यांचें जिवीत सुफळ जिवीत म्हणून आमकां सुवार्ता सांगता. सांपावलुचें पत्र आमी आयकलें. आमी कितें जियेता वा मरता जाल्यार तें सोम्या खातीर, कित्याक सोम्यान आमकां रचला आनी सोमी आमकां असलें बरेंपण जोडूंच्याक आपोवणें दिता. आमच्या भयणीन ह्या संवसारी बरें जिवीत जियेलां. तेच्या भुरग्यांक बरो भावार्थ दिला देखून तिका देवान बरो आवक दिवन देवान तिका तिच्या घराक पाटी आपयला. देव तिका ससनोसो विशय दिवन दी. येवकारिस्तांत आसुल्लो जेजू तिच्या कुटुंबाच्यांक आमकां बुजावण दिवन दी म्हणून आमी मागया. बिरवया. आमच्यो गरजो आसात, आमची तेसांव आसात, ती जेजूक आतां आमी समर्पण दिवया. ह्या संवसारान तुजी आनी हेरांची सेवा कर. आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक, धार्मिकांक आनी बावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय. ह्या जिविताचें मोल समजून सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जिव्यो आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भावा भयणींक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सवें ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भयणीच्या मरणा मारिफात दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या कुटुंबाक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे घडये मरणाचे तणेर आसलेल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अवघडान बली जावन अवचित मोन पावल्ल्यांक आनी फावो ती तयाराय नासतना मोन पावतेल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बोर आमचे दोळेत आमी हात जोडया. प्रत्येक रितीन पिडीन कश्टोवच्या लोकां खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्लो उगडास काण तांचे खातीर ह्या वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया. सर्गींच्या बापा, ही सगळी मागणी तुज्या हाती आमी समर्पण दिता. आमी एक दीस तुज्या सर्गाच्या राजांत संतोष भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता. हे मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उमडो गो
म्हज्या भावानो भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयली सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा, तुज्या साकरणीचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजू आपलो सोडवोंदार म्हणून तिने ह्या संवसारांत मानून घेतलो, तर तो तिका दयाळपणी मुनसिबीदार कसो आतां मेळो म्हूण आमी नम्रतेन मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तसो संवसाराचें तळान मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुना जिवानपण ताचे उदेशी देवदूत तुका प्राणीपात करतात आनी ताच्या मुखा ससनाच्या ससनाक संतोषता. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तुम पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोंसोवपाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिलें आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारावतालें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawato so good pargatuya. Somiya Jesu tujhe maran ami samaramda, tujhe
जीवनपणामी परगता तुझ्या येण्या आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापाक, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकारणी आलिसाची काकुळट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्रस्थाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुना जिवंत जावं. पुना जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें बसजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया करून म्हणून आमी मागता. आवकार मरिये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दमदत्ता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी माई मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांती सुटय सर आकांतांतली आमकां वाटाय. किती सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशी प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेंचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
जिवीत दिवचे उतार जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. उभी रावया, प्रार्थूया. प्रितीवंत बापा, या आमच्या संस्काराच्या पैना वेळार तुज्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें, त्यार या पवित्र जेवणांत तुवें पसरलेलें आमच्या भयणीक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थाचे साली प्रमाणे पळताना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्विस्पर भक्तांच्या वर्गान पुना जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोळ्याच्या कांदार ससनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वायभाव आनी भाग्यवंतसो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दारां येया, सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. आत्म्या तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वर अदितो करा. तुका पळयलो जेजू, तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दारां येया, सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. आत्म्या तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वर अदितो करा. नो जेजू तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो. ससनाचो विशेष सर्वेस्परा तिका लाभ आनी निरंतर प्रकाश तिचे फागर. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या दारां येया, सर्वेस्पराच्या दूतानो
आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुजें आधीन करता. क्रिस्ता थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त सांगता पुना जिवान ती जातली म्हण आमी बरवशान पातयेता. तुज्या सकर्णीक सबार्देन्यांनी तुवें बरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्ताच्या एकवटाची कुणा जावंक आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थना तूं काकुळटीन मानून घे. तुज्या साकरणीन सर्गींचीं दारां उगाड आनी आमी संवसारांत आजुनी आसां ती बोवार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशें कर. अशें क्रिस्त सोवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं पुनर्जिवन जावन सदांकाल जियो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देव तुका वैकुंठांत घेवन व्हरो. तुज्या येण्या वेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करो आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शहरा व्हरून पावो. देव तुका जेरुसलेम शहरा व्हरून पावो. तुज्या साकरणीक शांत विशव मेळो. थंच आमचें पुनर्जिवनपण आनी जिवेत देखून तिका पुनर्जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगूंक तिका पावय. तुजी येता एंड्रास जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपल्या सृश्टीन देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सुमयाच्या आधीन करुया. सुमी आपले शांतींत ताका तिका वेंगो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भयणी पासून आमच्या सुमया जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणे मुळे हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवेत. म्हाका सुतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सुतमंता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या पोंडार तो रडलोय सुमया आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली आमच्या भयणीक ससनीक जिवीत दी. आपले पाप रडतल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलय आमच्या भयणीक तुज्या रासांत घे. आमच्या भयणीक पवित्रान वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या सोम्यांत तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसली तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भवार्थाचे बुजवणे आनी ससनीक
जिविताच्या बुरवशान आमकां धैर्य दी सुमयान शिकयले मागण्यात आमी संगता मनोवया आमचे बाबा सगळींच्या तुझे नाम पवित्र जा देरा संकळी तुझे कुशी सगळा जाता तुझे संसारांत जा आमचो दिसपडलो ग्रास आजून कांदी आणि आमी आमचे शिकयल्या मुक्षेता शिशांची पत्तां बोगस आनी आमकां ताडीत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थता तुझ्या मेल्ल्या सकरणीची खाकूत कर आपणा करण्याची शिक्षा तिका दिवंक नाका कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक तिका मन आसल्लें खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थाची एकठांयल्ली तेच परी तुजे काकोतीन सर्गीं देवदूतां वरांत तिका स्वागत मेळो क्रिस्तांच्या समया वरवीं देव तूं भक्ती बरीत मागण्याक खाण दिताय आज भक्तीन निके पिल्ल्या तुज्या सकरणीक विंसल्ल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्तांच्या समया वरवीं सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय सस्ना सोविशे सर चूर देखने तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर सस्ना सोविशे सर्वेस्वरा तिका ikut lagu di pasar. Nah, baik mereka.